welcome to Herald TV's News Bulletin with me, Steffi Rego. Karnataka has ignored the Goa Wildlife Warden's show cause notice for violating Wildlife Act in the context of diversion of River Madai. Karnataka was asked to show cause why action should not be initiated against it for violation of Section 29 of the Wildlife Protection Act. The Forest Department will initiate an action against Karnataka under the Wildlife Protection Act if Karnataka fails to reply. Goa's Chief Wildlife Warden Saurabh Kumar has confirmed that the Karnataka government has failed to reply to the show cause notice issued by the Goa Forest Department on the proposed Kalsa-Bandura irrigation project in violation of Section 29 of the Wildlife Protection Act. No water from the said Kalsa and Bandura's rivulets flowing into Madai Wildlife Sanctuary can be diverted in view of Section 29 of the Wildlife Protection Act 1972, the notice read. Kumar had on January 9th issued a notice under the Wildlife Protection Act 1972 diverting the Managing Director of Karnataka Niravari Nigam Limited, Bengaluru, to stop any activity of diverting, stopping, reducing the flow of the Kalsa rivulet and the Bandura rivulet, including the construction of any dam, bandara, canal, or any other structure, project, etc., which can be used for such diversion of the flow of water from the Madai Wildlife Sanctuary. Karnataka was asked to reply within 30 days as to why action should not be initiated for violation of Section 29 of the Wildlife Protection Act. To date, we have not received any reply, Kumar told Herald TV. The State Forest Department in its notice had pointed out that the Kalsa and Bandura rivulets flow through and within the Madai Wildlife Sanctuary, and the water from Kalsa rivulet is one of the prime sources for sanctuary and the wildlife existing therein, also the flora and fauna. Under Section 29 of the Wildlife Protection Act 1972, there is a complete prohibition to divert any flow of water into or outside the sanctuary from any wildlife sanctuary except under or in accordance with the permission granted by the Chief Wildlife Warden, as per the due procedure prescribed, and that too only for the benefit and purpose necessary for the improvement and better management of the wildlife sanctuary and the wildlife therein. As per the notice, the Forest Department will initiate action under the Act. In case of failure to reply, we will act as per the law, the Chief Wildlife Warden said. Bureau Report, Herald TV. The High Court of Bombay at Goa has issued notices to the Goa Assembly Speaker Ramesh Tawardkar and the 8 defected MLAs on the petition filed by former GPCC President Girish Chodankar. He had pleaded that the court direct the Speaker to decide the disqualification petition against the 8 Congress MLAs who crossed over to the BJP within 90 days. The High Court has given a time of 2 weeks to the respondents in this case to reply to its notice. The High Court of Bombay at Goa has issued notices to the Goa Assembly Speaker Ramesh Tawardkar and 8 defected MLAs on the petition filed by former GPCC President Girish Chodankar. He had pleaded that the court direct the Speaker to decide the disqualification petition against the 8 Congress MLAs who crossed over to the BJP within 90 days. The High Court has given a time of 2 weeks to the respondents in this case to reply to its notice. 8 members of the Legislative Assembly of the Indian National Congress in Goa had joined the BJP on 14 September 2022 unconditionally. The 8 MLAs were Digambar Kamath, Michael Lobo, Delilah Lobo, Rajesh Faldesai, Kedar Naik, Sankalp Amonkar, Alaiso Siqueira and Rudolph Fernandez. Bureau Report, Herald TV. Garbage dumped indiscriminately in the illegally dug up pits close to the riverfront at Lokutsav festival venue next to Kala Academy were fully covered with mud on Thursday, even before cooperation of the city of Panjim officials could reach the site for an inspection. One 20-liter tin and few cartoons were removed, but the garbage was not entirely removed from the pits before being covered, which were illegally dug up to primarily discharge water from the portable bathrooms. A senior official at the CCP informed that the civic body has imposed fine on the Directorate of Art and Culture for the last 3 consecutive days of the festival, which concluded on Wednesday, for failing to segregate waste and litter in and around the festival venue. The total amount imposed is just Rs 4,500. Find anyone, sir. We find anyone. We are not letting them move their stuff also. We find the organizer also. We are telling him we are told all my stuff not to remove that thing. उनकी स्टोरी क्या रहता है?
So let them put their people, segregate everything like how it's written in the agreement, and then we'll save it. Until then, they're not ready. Sagun Gowde for Herald TV. In a major embarrassment to the cooperation of the city of Panjim, another road in Tonka, Karazale has caved in for the second time within a span of 3 days. Part of the sewage tanker has sunk in due to the ongoing smart city works taken up by the CCP. Although no injuries were reported, the lives of commuters, residents and the labourers are at risk. full board marla board this road is closed for heavy vehicles म्हणून board असा तो हांगा एसटीपी प्लांट हा न्हू ते हांगच्यानूच वयतले ते कशे वयतले एसटीपी प्लांट हांवें सांगला तांकां थंय सर्वीस रोड करून दिला खंयचे वाटेतले ते सायडीच्यान आता जो रस्तो तुम्ही खणला पळय सायडीक आसा गटर आणि रस्तो ना गटर आसा तुम्ही पळया गटर बरे सर आणि एक गोष्ट तुम्ही म्हणता न्ही सर पाहिजे पण कंप्लेंट करपाचा तुम्ही कंप्लेंट करा म्हणून रस्तो एका गव्हर्नमेंटाक एका पोलीस डिपार्टमेंटाक तुमचे खंय आसा तुम्ही सांगला स्टॉप करा म्हणून तुम्ही ते स्टॉप करिना म्हणता तुम्ही कसले पोलीस डिपार्टमेंट स्टॉप करता ट्रॅफिक पोलीस हो रस्तो बंद करा म्हणून सांगला तुम्ही हो रस्तो तुम्ही खंय बरयला की हो रस्तो बंद आसा खंयसर आसा तुमचे थंयच्यान फुल बोर्ड मारला ट्रक कशी येतात ओके ट्रक कशी येता इतले ए रुक जा दिस रोड इज क्लोज फॉर हेवी व्हेकल्स म्हणून बोर्ड आसा तो पूण हांगा एसटीपी प्लांट हा न्हू ते हांगच्यानूच वयतले ते कशे वयतले एसटीपी प्लांट हांवें सांगला तांकां थंय सर्वीस रोड करून दिला खंयचे वाटेतले ते सायडीच्यान आता जो रस्तो तुम्ही खणला पळय सायडीक आसा गटर आणि रस्तो ना गटर आसा तुम्ही पळया गटर बरे आणि एक गोष्ट तुम्ही म्हणता न्ही सर इथे पण मनीस आहे हा पे मतलब कैसे अंदर गया मैं गाड़ी लेके जा रहा था ना, नीचे का मिट्टी डस गया, गाड़ी पूरा खींच गया अंदर। वो काम कर रहे हैं, आपको दिखाई नहीं दिया वो काम कर रहे हो? नहीं, आप इधर डेली लेके जाते हैं ऐसा ट्रक, आपको बंद नहीं किया किसी ने? Sagun Gowde for Herald TV. Activist, ex-panchayat and Zilla Panchayat members, adding up to about 700 people, gathered at the Mandre in Perne under the banner of Save Madai, Save Goa to hammer out a strategy as to how to save River Madai. They discussed how to approach the MLAs and take their support and show how to work together to launch a movement. They also decided to keep their political differences aside. They also decided to approach every home and school and create awareness in line with the program outlined by Save Madai, Save Goa Front. मादय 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 म्हणतात मादय आमची आई सगळे सगळे खरे साखळेच्या ते सायडीसून येता बार्देसकारांक जास्त इफेक्ट जाता आमी हे सगळ्याक चिंततो आयज आमी येतो पण हेचो फायदो आमकां पेडणेकारांक कितलो जावंक शकता हेचेर विचार आमी अजून करूंक ना तरी तिळारी सारख्या जर हेंच्यांनी फाल्यां महाराष्ट्रान जर हीच जर नदी बंद केली ती तेंच्यांनी येयली आमची परिस्थिती काय आसतली खूप वेळाचेर असं जाता की गोंयांत काही श्रद्धास्थानां आसात धार्मीकरित्या खुबशे लोक कनेक्टेड आसात आणि ताका लागून एक तो उपक्रम पण असं म्हटलां की 12 तारखेक आमी जमल्यास कलश आनी कॅथलीक बांधव असो तेंच्यांनी कॅन्डल लावन तेचो एक हें करप मुस्लीम भाव आनी प्रार्थना करप तो जो एक आसा हो जे जे म्हणजे जे सेंटिमेंट्स किंवा भावना धार्मीक दृश्ट्या तेंचे तो अवश्य आपापल्या घरांनी करचो आणि तो करपाक म्हाका दिसता आमी अपील जर केला जाल्यार जेंचे सेंटिमेंट्स आसा जोडलेले ते आपापल्या घरांत करून घेतले मग ती हिंदू असो कॅथलीक असो किंवा मुस्लीम असो मादय जर बंद जाली कित्याक थोडे विचारतात फोन करून थोडे विचारिना सो हेच्या खातीर आमकां त्या भुरग्यां मेरेन बायलां मेरेन जावं यंगस्टर्स जे आसात तेंचे मेरेन पावूंक जाय कोणी तरी आतां सजेशन दिलें की स्कुलांनी वचून करुया म्हणून ऑफकोर्स करुया कॉर्नर पॉयंटाक घेवन करुया पूण घरा घरांत हो विशय जेन्ना पावतलो आनी आमी जेन्ना सांगतले लोकांक की आमकां जे मेळटात पळय डेलीच्या हितूर लोक की बाबा तुवें येवपाची गरज आसा थंयसर तुवें घरा बसून मोबायलार घातलें म्हणून जावचें ना तुवें फिजिकली प्रेजेंट आसूंक जाय Maqbool Malgi Mani for Herald TV. Although the Manohar International Airport at Mopa has been inaugurated for over a month ago, the local taxi operators are still left in the lurch. No taxi counter has been allocated for them for their yellow-black taxi operations.
They have now demanded that the promised taxi counter be given to them at the Mopa airport within 2 days. Otherwise, they will protest in front of Perne Mamladar's office on February 14th. 14 तारीख एक मोपा ग्रीन फील्ड तेंच्यांनी आज निवेदन दिलां डेप्युटी कलेक्टराक पोलिसांक आनी तो एक धरणे आंदोलन जाहीर करपाचें आहा. तुमचो ताका पाठिंबो आसतलो? पळय कितें आसा न्हू, इतले दीस हांव न्हू आयज हांव ओगी रावतालो, कित्याक सगळे लोक आमचेच आहा म्हणून न्हू तितून फुटपडा सारके दिसचे न्हू हेका लागून ओगी रावतालो. म्हणून कित्याक आतां न्हू गोश्टी जर उलयना जाल्यार आमी त्या गोश्टीक न्हू सपोर्ट करता कहो जाता. म्हणून तेका लागून आयज क्लियर हांगासर भुमिका मांडटाना हांव सांगपाक सोदतां की जेन्ना तिनूय एसोसिएशनां जेन्ना एक जाल्लीं कितें तेन्ना आंदोलनूय सुरू जालें. 5 तारीख पर्यंत सगळें आंदोलन जालें. आमदारान हाडून पत्र दिलें. त्या पत्रा प्रमाणे फुडें जो सगळो फॉलोअप करपाक जाय आसलो तो फॉलोअप आमी वेळोवेळी सगळे जाण करीत आहा. पुणून काही लोक पळय जे आहा पळय जेंच्यांनी ठरयल्ले 12 जाणां कडेन वचून शपथ घेतलेली की आमचो स्वताचो कावंटर जो पर्यंत मेळना तो पर्यंत आमी मोपाचेर पांय दवरचे ना. ते लोक हांगासर फुटोन वचोन तेंच्यांनी मोपाचेर कोणाच्या तरी कावंटरांक बळी पडोन थंयसर आपलो वेवसाय सुरू केलो आनी खंय तरी फूट घालपाचो. आजुनूय थंय चलयता गाडयो सगळे जाण. हांव कांय म्हणिना कित्याक कोणाचें पोट खंय भरता, पूण आपण पयलीं जेन्ना भुमिका ठरयता तेन्ना विचार करपाक जायो की बाबा फुडें आपल्याक फाटीं कदाचित हे माल पडपाक शकता म्हणून. तेन्ना जेन्ना ते भुमिके कडेन आपले जेन्ना हाडले की मोपाचेर वयचे ना आनी थंय गेले तेन्ना आमी तांकां तेंच सांगलेलें की तुमी इमिजिएटली गाडयो बंद करा. आमचो जर तुमकां पाठिंबो जाय तुमी इमिजिएटली गाडयो बंद करा. पूण तेंच्यांनी करूंक ना. पूण ज्या तरेन पळय तेंचें कितें पळय काम चल्लां पळय ते कोणी म्हाका दिसना सिरियस घेतलो कशें. कित्याक तेच RTOन वयता थंयसर आनी फाटल्या प्रेसान पयल्ल्यान RTOन वयता. RTOन तांकां विचारता ही फॉर्मां कसली कितें. आमी म्हणटा खंयच्या RTI घातला मागपाक, ही फॉर्मां कायदेशीर ना. आनी मागीर 1,500 फॉर्मां भरून आपुणूच दिता. आनी आमकां खबर आसली त्या फॉर्मांक कांय अर्थूच ना म्हणून ती काडून ती भायर उडयली वयतली. म्हणून आमच्या एका मनशान ते फॉर्म भरूंक ना. म्हाका अभिमान आहा हेंचो ह्या भुरग्यांचो. एका मनशान ते फॉर्म भरूंक ना. वयरसून जी PCPO फॉर्मां लागता टॅक्सी वेवसायाक आवश्यक आहा ती फॉर्मां भरून सगळ्यांनी दिल्ली आमच्या भुरग्यांनी. आनी खंय तरी आयज परत येवन स्टेटमेंट काडप की ना थंय कमिटी काडल्या ती फॉर्मां ते पयलींच खबर आसलेलें. आनी आतां आंदोलनाची हेची तेची भुमिका घेवप हें म्हाज्या मनाक खंयच पटना सारकें ना आनी पटायना. आमी जी भुमिका आमची आहा पळय हांवें तांकां सदांच सांगलेलें की जर सरकार तर दिना हक्कान आपल्या आहा तें दिना जाल्यार ते आपल्याक लढोवन घेवपाची ताकद आसूंक जाय. मकबूल मालगीमनी फॉर हेरल्ड TV. United Boys of Ambaulim blanked United Club of Tallaulim 6-0 in the GFA's second division league match at Rosary Ground, Navelim on Thursday. United Boys of Ambaulim blanked United Club of Tallaulim 6-0 in the GFA's second division league match. The Tallaulim keeper Baron Fernandez and Ambaulim keeper Ivan Fernandez gave their best to their respective teams. Tallaulim's Beckham Falero took a power back shot but was brilliantly saved by Ambaulim's keeper Ivan Fernandez in the 3rd minute. Ambaulim's Crimson Fernandez took a long range but was fisted away to safety by Baron Fernandez, goalkeeper of Tallaulim, in the 6th minute. Alex Fernandez of Ambaulim opened the scoreline in the 17th minute. Ambaulim went all guns blazing at Tallaulim and netted 5 more goals to Royal Fernandez in the 33rd minute. Turin Fernandez in the 55th minute and Alex Fernandez netted 2 more goals in the 65th and 70th minute. Meslin Fernandez of Ambaulim in the 98th plus 2 minute recorded his name in the score sheet and made it 6-0. Inacio Nerona for Herald TV. Goa is in a tight spot as far as fighting the Madey case is concerned due to many mistakes made by the ruling class and the administrators while handling the case. Will the constitution of the House Committee help Goa's cause on Madey? Will there be time for the proposed export committee to collect data to strengthen Goa's case? Or is it the battle in the Supreme Court the only hope for Goa? My personal opinion to the question that whether the House Committee will help or benefit Goa's case in the Madey issue is definitely a yes. Because there are different types of leaders from different all political parties, and therefore there will be a thorough watch as to how the case is being taken forward,
and what is being collected, how it is being presented. There are legal luminaries too in the committee. Now, definitely my personal opinion is fighting in the Supreme Court is the only hope for Goa. In fact, if you recollect, the matter was in the Supreme Court. And by withdrawing it and accepting a tribunal has opened this Pandora's box. फर्स्ट ऑफ ऑल हाऊस कमिटी करपाची गरज कित्याक पडली ती बी आतां. केस कितलीशींच वर्सां जाली चालू आसा. 2012तल्यान भारतीय जनता पार्टीचें गोंयांत सरकार आसा. हो तांकां थर्ड टर्म मेळ्ळा आनी आतां हे हाऊस कमिटी करून लोकांक फक्त कांय ना दोळ्यान धूळ फेकता ते. आनी ताजेर मेन कोण आसा, हू इज द चेअरमॅन ऑफ दॅट कमिटी इज सुभाष शिरोडकर, हू इज फ्रॉम द रुलींग पार्टी. सो हांचे कडल्यान आनी कितें एक्सपेक्ट करतले. तांकां इनपुट्स देणारे जे आसा पळय ते काल जर पळयले एकंदरीत जाल्यार WRDचो तो चीफ इंजिनियर आसतलो बदामी आसतलो, हू इज फ्रॉम कर्नाटका, हू वील बी फेवरींग कर्नाटका ऑब्वियसली, आनी ताका एक्सटेंशन दीत आसात हे. सो हाऊस कमिटी काडून ते कोणाक पिशे करपाक सोदता हें नोकळो हांव. गोंयकार इतले पिशे ना आनी मूर्ख ना. सुप्रीम कोर्टान येस, कारण आमी लॉ अबायडींग सिटिजन्स आसा हांगा आनी आमकां आमच्या न्याय देवतेचेर विश्वास आसा. तेन्ना सुप्रीम कोर्टा कडेन ही केस कशी मांडटा ताजेर आसा. आमी पळयलां की जेन्ना अवॉर्ड डिक्लेअर जालो 2018 तेन्ना ऑब्जेक्शन फायल करूंक जाय आशिल्लें गोवा गव्हर्मेंटान. त्या वेळार आमचो एडवोकेट आशिल्लो दातार म्हणून तो ताणें ऑब्जेक्शन रेज केलें ना. ताणें सांगलें कितें तर आपल्या क्लायंटान खंय सांगलें ऑब्जेक्ट करनाका म्हणून. क्लायंट कोण? गोवा गव्हर्मेंट. सो आमचे कडेन एम्पल थिंग्स आसा. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा न्यायदेवतेचेर. पण हे आमचें सरकार केस कशें पुटअप करता ताजेर आसतलें. कितें इनपूट दिता आमच्या एडवोकेटाक ताजेर आसा. कारण क्लायंट समटायम्स ते ताका सांगणारे आसता की कितें करप तें. सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन द गोवा गव्हर्मेंट. द बॉल इज इन गोवा गव्हर्मेंट कोर्ट. एक्सपर्ट कमिटी आनी कित्याक आतां इतलीं वर्सां जालीं ह्या केस चालू आसा तातूंत आनी एक्सपर्ट कमिटी आमचे कडेन एक्सपर्ट्स आसात. तांचे कितलेशे मानून घेतल्यात. म्हादय बचाव अभियानाची जी केस चलयतात राजेंद्रभाई केरकर, जांकां लागून म्हाका दिसता उदक अजून आमकां म्हादय जी आसा ती आमकां मेळटा. तांचे सारकिले एक्सपर्ट्स आसात. तांचें जर मार्गदर्शन हे घेनात जाल्यार आनी खंयचे एक्सपर्ट हांकां मार्गदर्शन कोणाक एक्सपेक्ट करता हे. आनी पहिली गजाल म्हटल्यार ही हाऊस कमिटी जी असेंब्लीन काडल्या, एक फक्त सांगता हाऊस कमिटी केन्ना येता. हाऊस कमिटी त्या टायमार येता ज्या टायमार अशें खंयचे बील आसतलें, खंयचो इशू आसतलो, त्या हेजेर समजा कितें डिस्कशन जालां आनी देर इज अ इन्क्वायरी वीच इज रिक्वायर्ड टू बी डन, त्या टायमार ती हाऊस कमिटी काडटा. हाऊस कमिटी ती इन्क्वायरी करता आनी ती इन्क्वायरीचो रिपोर्ट फक्त जे आसा ते हाऊसा समोर दवरता. सादी गजाल आसा. हाऊस कमिटी ह्या खातीर येता. म्हादयच्या बाबतीन कसली इन्क्वायरी आनी सरकाराक करपाची आसा हो स्पश्ट म्हजो प्रश्न तांकां आसा. कारण म्हादयचे बद्दल आतां पर्यंत कितें घडलां म्हादयचे डिस्प्युटान तें सरकाराक गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें, आनी तें खबर ना म्हणून हाऊस कमिटी काडची पडली काय कितें, काय सरकार जें आसा तें आमच्या तोंडाक पानां पुसता. हो सादो प्रश्न. सुप्रीम कोर्टाचेर पूर्ण विश्वास. आतां पर्यंत सुप्रीम कोर्टान केस आसा किंवा ट्रिब्युनलान केस आशिल्ली, हें सगळें चल्लेलें म्हणून खंय ना खंय कर्नाटक सरकार जी आसा तें आपल्या कंट्रोलान आशिल्ली. कर्नाटक सरकार कंट्रोलान कित्याक म्हणटा, दे हॅव वायलेटेड ऑल द ऑर्डर्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो. आतां सुप्रीम कोर्टाचेर विश्वास आसा पूण गव्हर्मेंटाचेर विश्वास ना आमचो असो हें आसा. कारण गव्हर्मेंट इज नॉट फायटींग द केस प्रॉपरली. दुसऱ्या बाजून जी अभियानाची केस चालू आसा ते अभियानाची केस चालू आसा म्हणून आमकां सुप्रीम कोर्टान खंय ना खंय स्टँडींग आसा अशें म्हाका तरी दिसता. सुप्रीम कोर्टान म्हाज्या म्हणण्या प्रमाणे तरी अशें की जो DPR जो आयलो तो DPR चॅलेंज करपाचें इमिजिएटली एप्लिकेशन जें आसा पळय तें वचूंक जाय आशिल्लें, तें आजून पर्यंत सरकारान केल्लें ना. I feel that the House Committee is just an eyewash to just to as a arrangement कसो stopgap stage management ताका काय अर्थ ना. बेश्टेच हाऊस कमिटी आनी तातूंत कितें सायंटिफीक डेटा तांचे कडेन आसतलो, कितें स्टडी करतले ते, कोण ताचें अपॉइंटमेंट आसा, कितें आसा काय ना. दीस इज जस्ट eyewash I feel and I don't have any faith in the House Committee. आतां दोतोर हृदयनाथन सांगलें त्या प्रमाणे की राजेंद्र केरकर सर सारके एक्सपर्ट आसतना सुद्दां त्या एक्सपर्टांक घेनासतना हें सगळें चल्लां. सो आनी कसले एक्सपर्ट आनी कितें हें करपाक सोदता. दीस इज जस्ट डायवर्शन टॅक्टिक्स आनी आय फील आय हॅव एब्सोल्युटली नो फेथ इन ऑल दीज थिंग्स. दॅट आय हॅव स्ट्रॉंग फेथ इन द सुप्रीम कोर्ट and our petition is there under Madai Bachao Abhiyan that is going very strong.
So legally we stand to gain that judicial activism that is going on, but at the same time लोकांचे ह्या हातून सहभाग सामको इम्पॉर्टंट आनी लोकांनी हातून फुडें येवन झगडपाकूच जाय. जे हाऊस कमिटीन जे सरकारान जे थारयलां अंडर WRD मिनिस्टर, म्हाका दिसता हो हाऊस कमिटी एक नेम सेकाक आसा. खंयची आतां म्हाका सांगा की खंयची कमिटी टील डेट हॅज गिवन सोल्युशन्स ऑर आन्सर्स हॅव बीन फावंड. हे फकत इलेक्शनाचे गिमिकाक लागून हे हाऊस कमिटी काडलेलो आसा. आतां आमचो WRD मिनिस्टर हलदनकर आसा आनी हे DPR कोणें दिलेले आसा, सेंट्रल डिपार्टमेंटान दिलेले आसा अंडर WRD. सो जो पळय शेकावत पळय आसा तेंचो सेंट्रल मिनिस्टर, सरकार BJPचो स्टेटाक आनी सेंटराक आसा. जेन्ना दोनूय सरकार एक आसा, हिंगा हाऊस कमिटी करून कसले नाटकां करता. हिंगा वचून डायरेक्ट मिनिस्टराक मेळो की फाटीं घे म्हूण DPR. Bureau Report, Herald TV. Perne Taluka has 3 major proposed projects: Mopa Airport, Thumai Hospital and the Electronic City, whose foundation stone was laid by Prime Minister Narendra Modi. While the Mopa Airport has been commissioned, the Electronic City is lying wasted for the last 6 years, with only the roads and street lights installed. Former Chief Minister Lakshmikant Parsekar, who initiated these projects, said that he is pained to see this and asked if these projects are kept pending to bring a bad name to him. प्रोजेक्ट कंप्लीट केल्ले आसात ते इबाड केल्यात. हो शाळेचो प्रोजेक्ट हो इबाड केला आणि जे सुरू करूंक ना ते सुरूच जाल्ले ना. आणि कदाचित अशें आसूं शकता की पब्लिकांतसून हळूहळू रिएक्शन येवचें, अरे हे कोणें रे हे थडगें बांदलेलें, ते पार्सेकाराचें कर्म, ते बांदून तश्शें आसा. इट इज नन ऑफ माय फॉल्ट. म्हजो गुन्यांव न्ही आनी म्हज्या बोल्सांतलें कांय वचूंक ना, 1 रुपया वचूंक ना. पूण हांवें प्रामाणीकपणे तें केल्लें आनी लोकांच्या हिता खातीर, समाजाच्या हिता खातीर केल्लें. अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट म्हणजे म्हाका दुख्ख जाता सांगपाक. समजलें, सरकारान हेचेर विचार करूंक जाय. आयदर चीफ मिनिस्टर इज नॉट सिरियस, or concerned health minister or education minister is not serious, or local MLA, it is their blame. national highway करपाची आमकां आश्वासन दिल्लें. तेवटेन मोपाक वचपाक एक आनी हेवटेन एक. मोपाक वचपाचो 8 किलोमिटर आनी हो 1.5 किलोमिटर. मोपाचो कसो कसो उशिरा सुरू जालो हो केल्लो जाल्यार ही जी इलेक्ट्रॉनिक सिटीची जागा आसा ती PWD रोड किंवा रेल्वे किंवा एअरपोर्टाक लिंक जावपाची. रोड ना, म्हत्वाचो रोड करूंकूच ना. मागीर थंय पावर जाय आनी उदक जाय. 10 MLD प्लांट हांवें प्रपोज केल्लो, ताका सँक्शनूय दिल्ली. तसोच 220 kV सबस्टेशन प्रपोज केल्लो, सँक्शन दिल्ली, टेंडर सुद्दां जाल्लें. गेल्या 6 वर्सांत सगळें ठप्प. आनी ताका लागून मागीर हे प्रोजेक्ट जायच कित्याक अशें लोकांनी म्हटलें. ही चूक न्हय. म्हणजे जे भुरग्यांची वेवस्था तालुक्यांतले तालुक्यांत जावची, बरे रोजगार दिणारे आनी बरो पगार दिणाऱ्यो कंपनी त्या वेळार ज्यो एप्रोच जाल्यो त्यो आतां थंय येवपाकूय तयार ना. कारण ज्यो 3 गजाली लागतात, लायट, उदक आनी एक्सेस, 3 पैकी एकय गजाल जाल्ली ना. त्यामुळे थंय येतले कोण कमी किमतीन, कमी ऑफरी दिवन जमनी आडोवपाक येतले. थंय ज्या हेतून आमी प्रोजेक्ट नजरेंत हाडलो, स्वप्नान पळयलो, त्या दृश्टीन प्रोजेक्ट वचना हेचें दुख्ख आनी खंत आसा. आतां इलेक्ट्रॉनिक सिटीन सद्याक कितले लँड एक्विजिशनाक कितले समज पयशे मोडलेले आसा? ना, लँड एक्विजिशनाक 1 रुपया मोडूंक ना. कारण एक 5-6 सर्वे नंबर्स हे सरकारचेच आसले आणि तेका एडजसंट काही अफ्रामेत आसले जे सरकारान अलॉट केल्ले, पुर्तुगेज सरकारान. पूण थंय उत्पन्न जावंक ना हें कारण दिवन रिव्हर्ट केल्ले. अशें सादारणपणे 2-2.5 लाख जमीन आनी सरकारची 2.5 लाख जमीन, 2.5-3 लाख अशें 6 लाख स्क्वेअर मिटर जागा एकी कडेन क्लस्टर केल्ली. त्याच्यार आमी 6 पैसेय मोडूंक ना.
पूण मोडले ना, पूण त्याच्या खातीर जर केल्ली आसा, ताका कंपाऊंड वॉल बांदल्या आनी बाकी गोश्टी जर केल्यात जाल्यार बऱ्यो कंपनी येवंक जाय. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे जॉब क्रिएट जावचे आनी इकॉनॉमी वाडची. ह्यो दोन गजाली न्ही, ती सुरूच जायना जाल्यार कशें जातलें? दोनूय गोश्टी जायना. आतां स्टेटस कितें आसा? स्टेटस कांयच ना. भितरले रस्ते मारलेले आसात आनी पलीकडे कांय ना. थंय उदकाची वेवस्था ना, थंय लायटीची वेवस्था ना, थंय डायरेक्ट एक्सेस हायवे वयल्यान येवपाक ना आनी त्यामुळे बऱ्यो कंपनी आपले ऑफरी दिवच्यो ना. तुम्ही आता सीएमा कडेन पेटिशन केला काय विचारला? व्हॉट इज द स्टेटस? सीएमाक हांवें 2-3 फावटी तरी हे गोश्टीची याद केली. हय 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 हॉस्पिटलाचीय केली, ही केली. मकबूल मालगीमानी फॉर हेरल्ड टीवी. A student from Multipurpose College Margao has complained of ragging and assault by his classmate. He states that he was first kicked and abused, but when he filed a police complaint, he was later assaulted by another 4 students. The college principal said that he had called the parents of the students to take their version. He said he had not yet filed a police complaint, but he would wait for the report of the college counsellor and the report of the teachers who were eyewitnesses and then take a decision to file the police complaint. पयलींचे थोडे भुरगे आशिल्ले क्लासीन, त्या क्लासीन दादागिरी करता खूब आनी कोण भुरगे तेंच्या आगे आसता न्ही ते तांकां मारपाचे भायर म्हळ्यार अशें धमकी दिता आनी म्हाका खूब साडयतले. शेनवारा सेकंड लेक्चरा तो भुरगो कोण साडयता म्हाजे प्लेसी कडेन लावन बसता थंय. ताका विचारलें बरे भशेन म्हाका कितें साडयता, क्या काडले काय मारेगा म्हणलें तेणें म्हाका. हांवें मारेगा म्हटलें हांवें मारेगा म्हटलें ताका. मागीर स्कूल एग्जाम जाली, 4th लेक्चर एग्जाम जाता आमगेली. एग्जाम सोंपली मागीर हांगा ते फाटी वयलो म्हाका आनी आबी मार्की दिका आबी मार्की दिका आबी आवाज करकी दिका मातशें म्हाका भियेता येवन. आनी तो एकटो येना, फ्रेंड्सां हाडटा आनी मारेगा पयलीं फोट मारली जाल्यार पांय मारली. अशें जालें. मागीर सोमारा दिसा दुसऱ्या बरें सांगता हांव तुवें तुका भायर म्हणून ते भायर दाखयता म्हणून कोणा तरी सांगता. आनी हांव पुलीस कंप्लेन घातलो मंगळारा दीस. पुलीस कंप्लेन घातल्या म्हणून काल म्हाका मारले तुगे फ्रेंडान एकटो. एकट्यान मारले तुका? मारले कंप्लेन दिल्या म्हणून म्हाका मारले ताणें. आनी हेजे पयलीं तुका कोणे मारलेले? हेच्या पयलीं तेगे 4 जाणां मेळून मारलेले? फ्रेंडान मारलेले आमकां सोमारा शेनवारा दीस. मग आता तुम्ही पुलीस कंप्लेंट केल्या? पुलीस कंप्लेन केल्ली आमी. ओके. कित्याक लागून झगडी आता ही? झगडी म्हळ्यार तो म्हाका साडयतालो की म्हागे नांव घेना जाप नाशिल्लो म्हाका. ते बरे भशेन जालें कित्याक साडयता केन्ना जाप बी करूना. क्या काडला की मेरे को आवाज करता रॅगिंग करता दुसऱ्या भुरग्यांक असले खबरी थंय गेली आनी कोण तांकां ऑपोज गेले आनी तांकां दादागिरी करता मारपाचें बी. जाल्लें सर तुमची हेजी कितें उलोवप आसा? जें पळय कितें पळय काल जाला ते म्हजे टिचर विटनेस आसा आनी त्या प्रमाणे हांवें कितें केलें जपय ताणें कंप्लेन केला ताची कॉपी आमकां पावली. पावतकीर इमिजिएट जी पळय भुरगीं पळय कोण पळय आसा तांकां हांवें क्लास टिचरी इंटिमेट केलें आनी तांगेले पेरंट्सांक आनी तांकां आयज सकाळ फुडें 8:30 आपयचें म्हणून. आनी आमी एक्शन इन द फॉर्म्स की तांगे आवय बापायक सांगतले कितें जालें म्हणटकीर टिचर्स आमचे विटनेस आसा आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी कावन्सिलर जी पळय आसा स्कुलाची ताजे कडेन ती केस मांडटले आनी ताजे कडल्यान रिपोर्ट घेवन आमच्या टिचरांचो रिपोर्ट आनी फायनल मागीर डिसिजन आमी घेतले कित्याक त्या भुरग्याक दवरपाचो काय ना काय ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची ते आमी डिसिजन आमी घेतले. ते कारण आमचे कडेन डायरेक्ट अजून पर्यंत तुगेली ती पार्टी अप्रोच जालो ना. त्या पार्टीन कितें केला ताका 4 तारखेक भायर मारलो आनी पुलीस कंप्लेन केली आनी काल जो पळय मारला ताजेर रिपरकशन कंप्लेन येतकीर हांवें त्या टिचरीक सांगलें तांचे पेरंटां आपय म्हणून पेरंटां आपयपाक लागून त्या टिचरीन सांगलें पळय ताका त्या भुरग्या कळेल आनी जावेर म्हणटकीर ताणें ताका मारलो. आदित्य बिद्रे फॉर हेरल्ड टीवी. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Herald on Facebook and Twitter. Till then, take care and goodbye.